पण आज हरमलान येऊन खूप आनंद जाता. त्रास तितलोच आसा, कारण त्रास कित्याक हो सरकारान दिल्लो त्रास, पण तुम्ही सगळे एकवटान आयला हाची म्हाका खोस खूब भोगता. आता तुम्ही एकवटान आयले, दोळे कोणाचे फुटले खबर आहा? दोळे तर सरकाराचे फुटले आसतले. खरें म्हळ्यार आम्ही हांगा एकत्र रिजनाक येता, त्रास जाल्या नंतर दोतोरा कडेन वता पळय, तशें आमच्यो जमनी जेन्ना कोण खावंक सोदता तेन्ना आमी येता. बरी गजाल, एकी कडेन येवपाची गरज आसा. जशें दोंगर, जमनी, पशु पक्षी आनी गोंयचे बीचीस म्हणजे दर्या वेळेर म्हणटा ते आमचे पर्यावरणूच आमी सांबाळून दवरता. हांव थेट म्हणजे एक पॉयंटा कडेन येता. आमी मोठ्या प्रमाणात हांगा हिंदू म्हणजे इम्पॉर्टंट हिंदू क्रिस्तांव सगळे आमी सगळे एके कडेन आयल्या. पण हिंदू म्हणून हांव दोंगराक पुजता. हिमालयाक आमी देव मानिना, माउंट एव्हरेस्टाक आमी देव मानिना, सगळ्या दोंगराक आमी देव मानता. आमचे देव जे वाठाराचेर आसा पळय, थंय खंय तरी एक वड आसतलो, नाल्यार पिंपळ आसतलो, नाल्यार औदुंबर तरी आसतलो, ताकाय आमी देव मानता. आनी सेम टायमाचेर आमी नदी आनी दर्याकूय देव मानता. हाचो अर्थ कितें? जे हिंदू धर्म राखून दवरणारे जे लोक आसा ते आयज आमच्या देवाक सोबोवपाक उठल्या आनी आमी उबी रावता. म्हणजे फक्त कितें वोट मारच्या टायमार हांव हिंदू आनी म्हज्या देवाक हांव वाडोवपाक उडयना, पण हरमलकार फुडें आयल्या पळय हाजी जी उमेद धरल्या म्हणजे इतलें मनाक बरें दिसता. वालोड तुमकां पेडणेकार खरोच वालोड. गरज आसा आपणाक आमगेले देव वाटोवपाचे, ते म्हळ्यार आमगेली वेळ, आमगेले दर्या, आमगेले बीचीस, आमगेले दोंगर हे आमकां वाटोवपाची गरज आसा. कारण हे आमगेले देव, तांकां आमी पुजता. तशें आमचे क्रिस्तांव भाऊ पुजता, मुस्लिमूय पुजता. आनी दुसरो पॉयंट म्हगेलो, खंयच्या मनशान जर कितेंय इलिगल केलें न्हय, सरकार नाल्यार पंचायत पयलीं येवन ताका विचारता हें म्हणजे परमिशन घेवन आसतना केलें कशें काय म्हणून. जाल्यार आज थेट म्हगेलो प्रश्न सरकारा ह्या हरमलच्यान बिचार तुम्ही तो सी फूड फेस्टिवल करता, खूब बरी जाता, कोणा खातीर राबणदारा खातीर करा, करपाक जाय. पण कायद्याचें उल्लंघन करून ना न्हय, करूंक जायना न्हय. जसो तुका कायदो तसो सरकाराक पाळचो पडटलो कायदो. जेन्ना मिरामार सी फूड फेस्टिवल म्हणजे बिचार जाताले ते पण उडयले, हायकोर्टान पण उडयले आनी आज ताजे स्टोरी आयल्या कामगारी बरी गेल्या स्टोरी किशोर बाबा. पण हो विशय हांव सातत्यान आतां 6 म्हयने जाले उलयता. आनी आज हरमलान जशें तुमी दोंगर सांबाळपाक आयल्या पळय, तशें तो दर्या आनी ती वेळ बीचीस सांबाळा. कारण इलिगली सगळे सँड ड्यूज काबार करून तुम्ही आतां फेस्टिवलां करता. परमिशन कोणाचें घेतला ना, तुगेले सादे सीएडचे परमिशन ना. आतां तो ओनर कोण तो दिलीप दीपक कोण दिलीप म्हणून कोण तो ताणें परमिशन दिलें, ताजे आनी खंय आस्थापना आसा ती इलिगल चालू आसा. म्हजें म्हणणें हांव पळय हांगा कोणाचे विरुद्ध अशें उलयना, पण हांव थेट पॉयंटाचेर कितें घेता, तूं करीत जाल्यार इलिगल आनी सरकार करीत जाल्यार इलिगल न्हय. मागीर हे सरकार कोणाचें, दिल्लीकारांचें काय गोंयकारांचें? तो आमकां गोंयकारांचें आमगेलें अस्तित्व जर सांबाळून दवरतलो जाल्यार जशें तुमी एकवट केला आनी पेडणेकारांनी सदोतीत कामां केल्लीं आसा, आमी एकवटान येवन आमी गोंयचें राजकारण सुद्दां चेंज करपाची कापां आमचे कडेन. आनी पेडणेकार केन्ना केन्ना जागे जाल्या ते तितून वचून परत
पेडण्या पयलीं फामाद कितें खबर आसा, चिरे काडपी तांच्या सारके कोण नाशिल्ले टेक्निकली सावंड लोक आमच्या गोंयांत. आनी जेन्ना पेडणे उठटा पळय तेन्ना संपूर्ण गोंयांत जाग येता आनी ती आज हांगाच्या हरमळच्यान तुमी दाखोवन दिल्ली आसा. आनी फक्त लास्ट म्हगेले सांगून वता, पळया बाबानो तुमी न्हिदूंक वचना, पण सरकार कितें करपाचो आसा पळय मातशें बरें दोळ्यान तेल घाला, जेणे करून तुमी दोळे मोठे करून तांकां पळयतले पळय तेन्ना तांकां खऱ्या अर्थान जाग येतली. आनी लास्ट म्हगेले तुमकां खरें धन्यवाद म्हणटा, कारण कित्याक खबर आसा आमी पणजेच्यान आयल्या, पण सगळ्यात मोठ्या प्रमाणात लोडो कोणाक दिवपाक जाय तो पेडणेकार. आनी पेडण्यान जेन्ना जेन्ना म्हजी गरज लागतली, आमची गरज लागतली, म्हज्या रक्ताचो लास्ट थेंब सुद्दां पेडणेकार.